सुलतान, आज तुम्ही जांबावली गोशाळेकडे आयिल्ले, कित्याक म्हणून आयिल्ले आनी कितें जालो, प्रॉब्लेम कितें तुमचो? माझे प्रॉब्लेम कितें जालें, 4 म्हयने पयलीं म्हागेले गोरवां घेवन गेले. म्हाजे दुधाचो धंदो, म्हाका दुधा धंदो करपाक कमी कमी 15 ते 20 वर्सां जाले. गोरवांचो धंदो करता, दुधाचो धंदो म्हागेलो आसा. हांव सुरावरी डेअरीचो कमिटी मेंबर बी आसा आनी हांव थंय दूध घालता, डेअरीक दूध घालता. आनी म्हाका सगळे लोक वळखता की हांव म्हाजो धंदो कसलोच ना, म्हाजो धंदो आसा तो दुधाचो. आनी म्हणजे भुरग्यांक आतां कशें पोसपाचें म्हाका कांय कळना. 4 म्हयने हांव बेकार आसा आतां सद्याक. 4 म्हयने बेकार आसा म्हणल्यार हे हांव ते कोण म्हाका गोरवां घेवन गेलो तो राज सर म्हणून कोण आसा, ते राज सराक हांवें सांगलें 4 म्हयने आतां पासून फोन करता की बाबा म्हाजे गोरवां खंय आसा, म्हाजे गोरवां म्हाका दी. आनी म्हाजे गोरवां आसा ती गाबण आसा. आतां याला आसतली मागीर गोरवां, एक गाय आसा ती मागीर 40,000 50,000ची गाय घेतला हांवें ती. आनी घरान रेडी केल्लेली वासरां आसा. आनी हे सगळे गोरवां घेवन ते आतां विशू केल्ले आसा. आतां 4 म्हयने जाल्या पासून म्हाजे गोरवां अजून पासून म्हाका गोरवां दिवंक ना. आज दिता फाल्यां दिता हेच म्हणटा. हांवें दामबाबा कडेन येयल्लो हेका लागून की बाबा हे कितें जालां ते तूं पळोवन घे म्हणून सांगलें, कळ्ळें तुका. ताका लागून हे सगळे अप्लाय करता. म्हाजे भुरगे बाळा आसा ते ताका कशें पोसपाचें तें म्हाका कांय कळना आतां, कळ्ळें तुका. ताका लागून तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता, म्हाजी गोरवां खंय आसा ती म्हाका गोरवां म्हाका हाडून दिवची आनी म्हाजो धंदो परते आनी चालू करपाक जाय म्हाका. आनी तुमचे गोरू खंय आशिल्ले आनी खंयच्यान विबारून वेर्नासून घेवन गेला, वेर्नासून घेवन गेला. कित्याक म्हणून व्हेली? सकाळी हांवें दूध काडून गोरवां भायर बांदून गेल्लो. ते गोरवां म्हणपा लागले तुमचे गोरवां वतान आसा, हे हा म्हणून म्हाका सांगपा लागले. हांव म्हणलें बाबा गोरवां म्हाजे वतान ना, आनी भुरग्यांक पावोवन दूध घालून येयला तितलें आसा म्हणून सांगलें. इतल्या म्हणपा लागले आमकां व्हरपाची ऑर्डर आसा म्हणपा लागले. आमी व्हरतलेच म्हणपा लागले. मागीर राज सरांनी सांगलें आपल्या तूं शेड कर, हे कर, ते आपूण तरी तुका गोरवां दिता म्हणपा लागलो. पण अजून पासून ते 4 म्हयने जाले ताणें अजून पासून म्हाजे गोरवां दिवंक ना. फोन केल्या 15 दिसांनी एक पास फोन उबारता आनी म्हाका सांगता की दिता म्हणटा. आनी भुरग्यांक धाकल्या म्हागे चेडो आसा, ते चेड्याक पासून सांगता की बाबा तुजे गोरवां ते चेडचलीक पासून सांगता तुगे गोरवां हाडून दिता, गोरवां हाडता. अजून पासून दिवपाचें खबर करना. हांवें विचारलें पण खंय गोरवां आसा ते पण सांगना. हांगा सगळे गौशालांनी भोंवून गेलो हांव. थोडे शिरोड्या एक गौशाला आहा थंय पासून वचून खंयच्या शिरोड्यान म्हाका मेळूंक ना. म्हाका कोण सांगलें बिचोले आसा सांकल्या, तितले पासून पावूंक ना हांव. आनी वचपाक जाय, म्हाजे कडेन पयशे ना आतां सद्याक. हांव सगळे भुरग्यांक कशें पोसपाचें. गाडी आयिल्ली गोरवां व्हरपाक? हय, त्यांची गाडी येयल्ली आमगे ती ध्यान फाउंडेशनची गाडी येयल्ली. त्यांच्या गाडयेन घालून घेवन गेले म्हाजे गोरवां. तांकां कंप्लेन कोणे केली खंय तुमचे गोरवां? कोण केले तांकां, मग ते कोण तेगे म्हाका नांव सारखें खबर ना. तांणी केलें म्हणून सांगलें. हांवें म्हाजे कितें रिप्लाय तांकां सांगलें. हांवें म्हणून बाबा डेअरी म्हाजे कडेन सगळे आसा, हांवें दूध घालता हे सगळें हांवें तांकां सांगलेलें आसा. ना मशीन ना, सगळें हांवें दूध घालता, सगळ्या कमिटीक खबर आसा, सगळें खबर आहा म्हाका, कळ्ळें तुका. तेंचे ते सांगल्यार पासून म्हाजे हे आयकूंक ना. सगळे गोरवां घेवन गेले. मागीर 2 दिसान हाडून दिता, 3 दिसान हाडून दिता म्हणले. अजून पासून म्हाजे गोरवां हाडून दिता. हांव रिक्वेस्ट इतलेंच करता की म्हाजे गोरवां खंय आसा ती म्हाजी गोरवां म्हाका हाडून दिवपाची. गव्हर्नमेंटाक कितें सांगपाक सोदता तूं? गव्हर्नमेंटाक इतलें सांगता आमचे रेजिस्टर आसा. आतां 15 दिसा पयलीं पासून आमकां तुमची गोरवां टॅग आशिल्ले? टॅग आसा, आमच्या गोरवांक टॅग आसा. आपण जितून टॅग आसा ते नंबर बी आसा म्हाजे कडेन, सगळे आसा म्हाजे, कळ्ळें तुका. इतलें सांगू शकता.